सगळ्यांच्या बोमोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता परत एक दीस तुज्या पांय तळा बसूंक तुका आयकूंक तुका जाणा जावं ती स्तुती करूंक तुजें आर्दां करून तुवें आमकां तुज्या पांय तळा हाड पावयलें बापा देखून आमी तुका अर्घ येता. तूं देवांचो देव रायांचो राय धन्यांचो धनी सर्पदा देव तूं जावन आसाय आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसाय पवित्र देव नित्यवन देव तूं जावन आसाय देखून आमी तुका अर्घ येता. तुज्या उतरा वरी तूं आमकां बेंडून आसाय सवर्ण आसाय नितळ करनासाय आमचे थंय आसचे कंत बेजाराय पिडा तूं पयस करनासाय आमकां नवें करनासाय तुजे सारकें पवित्र तूं करनासाय देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. सगळो हप्तो बरो म्हयनो बरो सगळे वर्सभर तुवें आमकां सांबाळले बरी भलायकी दिली तुज्या उजव्या हातान तुवें आमकां उखल धरले आमच्या पाटलांनी मुखल्यान तुवें आमकां वेडो घाले जायत्या वायट विघ्न आनवरांतले तुवें आमकां येदोळ पर्यंत राखले बापा. मात्र न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आमकां दवरले आनी तुजे थंय वाळची ती शांती समाधान आनी सर्गींची ग्रेसकाय तुवें आमकां दिले बापा. त्या पासत आमी तुका अर्घ येता बापा. हो थोडो वेळ म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पांय तळा बसून तुका आयकूंक ह्या जाग्यार हाड पावयले आम्हा सर्वांचेर तुज्या पवित्र आत्म्याचे अभिषेक तूं घाल बापा. जे कितें तूं कशें व्हरते ते मात्र हांवें फर्मोवंक ते मात्र हांवें उलोवंक तूं म्हाका म्हज्या तोंडांत तूं उतरां घाल म्हज्या मनांत तूं जाणवाय घाल व्यर्थ न्ही बोगार मोलाचें उतरां उलोवंक तूं म्हाका फावो कर आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवायन तांचेच अभिप्रायान न्ही बगर तुका मानून तुका मेसोवचे रितीन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तें उतर आयकूंक त्या उतराक खालते मन घालूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे तांचे जिणी बांदूं हाडूंक की तूं आम्हा सर्वांक तूं फावो कर बापा. हे सर मागणे हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापासाची वचूंक जायना म्हणालो जेजू. त्याच जेजूक आयकूंक जेच्या पांय तळा येयल्या म्हज्या मोगाच्यान म्हज्या भाव भयणीन. ह्या पवित्र पुस्तकांत क्रिस्ताचे सुगंध आनी क्रिस्ताचे दुर्गंध म्हणून दोन शब्द आसा तुमी वाचला वैमू. आतां क्रिस्ताचे सुगंध म्हळ्यार कितें क्रिस्ताचे दुर्गंध म्हळ्यार कितें. क्रिस्ताचे सुगंध जावचे म्हळ्यार कितें. आतां पळया कोण एकलो भाव पयल्या पटी ह्या साबार तेंपा उपरांत ह्या भाव ह्या भयणी साबार तेंपा उपरांत ह्या जाग्याक हांगासर मागण्याक म्हूण येता. मस्त खंतीन बेजारायेन निरासपणान सलवून म्हणल्यार बरी ह्या जाग्यार तो येता आनी तो हांगासर येयल्या वेळार हांगासर कोण पळय साबार वर्सां जावन मागण्यांत आसात ह्या सेवेंत आसात ह्या जायत्या वर्सां तान जेच्या पांय तळा येवन आसा पळय तांकां तो पळोवन घेवन तांचो भावार्थ पळोवन तांचे थंय आसली ती शांती पळोवन घेवन तो संतोष पळोवन घेवन ताका बी एक तरेचो भावार्थ उपजूंक जायची ताजे थंय एक तरेचो भरवोस उदेवंक जायची. हो ही भाव भयणी जायते काळांत जेच्या एकवटांत आसात इतले संतोष बरे जावन आसात इतले आशिर्वादी जावन आसात म्हणून ताका त्या भावाक या त्या भयणीक एक तरेचो भरवोस उदोवंक जायची. आमी हांगा येयल्यार म्हाका बी ती शांती समाधान तो आशिर्वाद हांवें जोडयत म्हणलें एक भरवोस ह्या भावार्थ कोणा मुखार ते उदेता पळया ती जावन आसात क्रिस्ताचे सुगंध ते जावन आसात. हाचे पयलीं फादर जेरीन सांगलें न्ही की कित्याक हांगासर सुकणी जावन दी ही अक्वेरियम जावन दी या फीश टँक जावन दी या हांगाचे झाडां जावन दी कित्याक दवरला म्हणटना सांगलें तांणी जायते जाणां दुकान येतात आनी भरोसो सांडून येतात बेजारायन येतात तांकां हे पुरा पळयल्या वेळार तांकां इल्लें समाधान जावन दी संतोष जावन दी म्हणल्या खातीरच हांवें दवरला म्हण घेवन आनी तातूंत संतोष मेळना तर आमकां म्हणी पळोवन घेवन आमचो भावार्थ आमचो भरोसो पळयतना आमचे थंय असले विश्वास पण पळयतना तांचे थंय एक तरेचो भावार्थ उदेवंक जायची तांकां थंय एक भरवोस उदेवंक जायची ती जातात क्रिस्ताचे सुगंध. आतां क्रिस्ताचे दुर्गंध म्हळ्यार कितें हेचे कंप्लीट ऑपोजीट म्हणून सांगीत. पयलेच तो देदस्पर जावन येयला पयलेच तो खंतींत येयला आनी हांगा थोड्याक पळोवन घेवन आनीकय इल्ले निरसपणांत गेल्यार आनीकय देदस्पर जाल्यार इल्ले राग काडून घेवन येता आनी हांगा पळयला मनशाक पळयतना आनी इल्लो राग तेजेर चडल्यार मागीर ती जातात क्रिस्ताचे दुर्गंध. थोडे लोक आसतात न्ही की तांकां पळयतनाच इल्लोसो राग आसता तांकां पळयतना आनीकय चड राग येता तशें केदिंगस जावंक नजो ह्या जाग्यार जायते लोक येदोळच क्रिस्ताचे सुगंध जाल्यात कित्याक म्हळ्यार जायते भाव भयणी येवन सांगले आसा वैमू कसली उर्बा कसली उमेद कितले एक उमेदीन सेवा तुमी करनासात म्हणून जायते लोकांनी बरेपण सांगले आसा. त्याच प्रकार आमी क्रिस्ताचे सुगंध जावन हे सगळे नवे वर्स आमी जिवंक आमी फुडें सरयचे आनी कोण क्रिस्ताचे दुर्गंध जाला ते आमी सांडून घेवन नव्या जिविताक आमी पांय दवरूंक जायची.
आतां हांगासर सक्कडी आमी क्रिस्ताच्या नांवान सांगता मेळ्ळां वयमू जेजूच्या नांवान आमी सांगता मेळ्ळां आमी सांगता आमचे एक दैवी कुटुंब देवाचें कुटुंब म्हणून आमी सांगता. आतां हांगासर साबार लोक अशे आसात साबार लोकांक हांवें पळयलां तांकां असो आपल्या देवाचें उतर दितना तांणी आयकतात गे म्हणल्यार केवळ आयकतात मात न्ही ते उतर ग्रासून सोडतात. कशें आपलें देवाचें उतर ते सिंह आसा पळय तेजे शिकार तो कशें ग्रास येता पळया आनी जेरेमियान ते सांगलें न्ही देवाचें उतर आमी ग्रासूंक जाय म्हण घेवन तांकां इल्लेशें देवाचें उतर दिला रे पुरो इल्लेशें तांकां देवाचें उतराची जाणवाय मेळ्ळ्यार पुरो तांकां देवाचें उतर तांणी ग्रासून सोडतात मात्र न्ही त्या प्रमाणे जिवंक तांणी फुडें सरतात. असले एक भावार्थांत जिवंचो लोक हांगासर आसात तांकां एक पिठे सांगल्यार पुरो तांकां मस्त नियाळ दिवचें म्हणना परत परत सांगायचें म्हणना कांय ना एक पिटी देवाचें उतर अशें सांगता म्हूण सांगल्यार पुरो तशें तांचें वायट सांडलें काळोख सांडलें आनी त्या प्रमाणे जिवंक फुडें सरतात. असले एक लोक हांगासर आसा. आनी थोडे लोक आसात बरेकान आयकतात बरेकान समजून घेतात पूण इल्लोसो दुबाव करता जाता गी अशें साहज आसा गी कितले गी वर्सां पयले बरयल्ले त्या काळार जाला खंय ह्या काळार जाता गी म्हण घेवन इल्लेशे दुबाव करतले लोक की आसात जाता गी जायना गी. आतां तोमासा बरी म्हूण सांगीत आतां तोमास जाल्यार एक पिटी मात दुबाव केले वय मू परत परत दुबाव करीत रावले गी ताची जिणी तुमी जावंक पुरो पवित्र पुस्तकान ना पूण ताचे विशयान चरित्र तुमी आयकला जाल्यार तो एक जेजूचो एक व्हड सामर्थ्यान बरयलो एक शीस जावंक पावलो केन्ना तो जेजूक खरोच तो वळखलो म्हज्या देवा म्हज्या सौम्या म्हणटल्यान तो भावार ताणें उसारले. ताजे उपरांत एक देवाचो एक वर्तो एक सेवक तो जावंक पावलो हे देव जेजूचो वर्तो एक शीस जावंक पावलो. आमच्या देशांत तो येयल्लो वयमू हांगासर केरळाचो पयले पटी तो ताच्या शिपाचेर तो येता आसतना हांवें आयकल्लें तो दर्यो सगळो शांत जालो की तो ह्या तडीर तो पावतना सगळो दर्यो एक तरेचो फुल्ल शांत कांय ना लारा ना कांयच ना खंय म्हळ्यार लोकांक सैती कळी जालें की कोण गे एकलो देवाचो सेवक आमच्या देशाक पांय दवरता आसा अशें म्हणून लोकां मदीं इल्लें उलोवणें आसलें की ताका पळोवन घेवन. मात न्ही तुमी जाणात आमच्या देशाचे लोक कशे आसात कट्टरवादी म्हणटात पळया तांकां कितलेंय सांगल्यार तांचे ते सोडिनात मुर्ती पुजा करतले जावन दी ह्या देव न्हय जाल्ल्यांक आराधना करतले जावन दी फातरांक ह्या रुखांक ह्या जीवदाल्यांक आराधना लोक ह्या देशांत जिवन आसलो तांच्या मदेगात रावून घेवन देवाची ताणें सुवात प्रगट केले जेजूक ताणें साक्ष दिले मात निमाणें तो मार्तीर सैती मेलो तितलो एक भावार्थान तो जियेल्लो मनीस तो जावन आसा. जावं पळय एक पटी ताणें दुबाव केले तशेंच आमी दुबावान केल्या उपरांत ते दुबाव केल्या उपरांत ते दुबाव पयस वचूंक जायचे जेजून जायते पटी सांगलें न्ही की उण्या भावाच्या म्हण उण्या भावार्थ आसल्या न्हू म्हण घेवन तसले दुबाव आमचे थंय आसूंक नजो पूण थोडे थंय इल्ले दुबाव म्हणचे इल्ले आसा. पूण आनीकय थोडे लोक आसात ताणें बरें आयकतात मात्र न्ही तांकां बरें समजलां पुरा कळीत जाला इतले पुरो आयकला उपरांत ते सांगतात हांव हे पाळिना म्हण घेवन म्हज्यान तें पाळोवंक जायना म्हण घेवन सीदा सांगता देवाचे तर ताणें तिरस्कार करून सोडतात. आनी तसल्या लोकांक म्हणटात अविश्वासी लोक म्हण घेवन देवाची तर जाणा जावनी ताची पदवी सामर्थ्य कळीत आसुनी ते देवाची तर स्विकार करूंक तयार नात तो लोक जावन आसा अविश्वासी लोक जावन आसा. आनी हे लोक एक मारेकार जावन आसा मात न्ही तांकां सर्गस्त ना म्हणटा देवाचें उतर जाल्यार आमी एक उतर आमी आयकुया जोंक केलें उगडापण अवसर 20:1 आनी वोल्ड 8 रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 8 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण भिवकुऱ्यांक बेविश्वास्यांक नश्ट्यांक खुनीगरांक व्यभिचाऱ्यांक माटमंत्रां वा बांब्या पुजा करतल्यांक आनी फोटकिऱ्यांक हांकां सक्टांकी उज्यान जळटा तो गंधकाचो सरोवर फावो जातलो. तातूंत बेविश्वासी म्हणून आसात तांकां सक्टांकी गंधकाचो सरोवर फावो जातलो. कित्याक म्हळ्यार देवाचें तर आयकून घेवनी समजून घेवनी ते जाणा जावनी ते सत कळ्ळे जावनी मागीर तांणी परत पाटी वेतात या देवाचे तर ताणें स्विकार करिना जाल्यार तसले जावन आसा अविश्वासी या बेविश्वासी लोक जावन आसा. आनी हे लोक मारेका जावन आसा तांकां कितले सांगल्यार कितले समजल्यार तांकां तें कळ्ळें जायना वायट तांकां सांडूंक जायना. आनी ह्या विशयांत हेब्रेयांक बरयल्या पत्रांत परत आमी आयकुया कितें सांगता म्हणून अवसर 10 आनी वोल्ड 20 आनी 6 कितें सांगता. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 26 कितें सांगता आमी आयकुया. हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी वोल्ड 20 आनी 6 सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांती आमी जाय जाय म्हूण पातक करीत वचूं जाल्यार पातका खातीर भेटोवंक आनी एक बलिदान आमकां ना. हांगासर बरयलां जाय जाय म्हूण पातक करची
एक पटी स्वताचो उजवाड मेळ्ळा उपरांत नेणारपणी करचे पाताक न्ही जाय जाय म्हण करचें हांव करता आसता म्हणून ते एक निर्धार तो जावन आसा हांव जाय जाय म्हण करता या म्हजेच कुशे प्रकार हांव करता म्हणून पळय सुरवेर देवान आदाम आनी एवेक रचलो वैम रचून घेवन एदेनान दवरलो आनी थंयसर आदामाक या एवेक दोगांकी सांगले देवान सगळे रुखाचे फळ तुमी खावेत पूण एका रुखाचे तुमी फळ खावंक नजो म्हूण सांगले तो रूख जावन आसा बरें आनी वायटाची समजणी दिता तो रूख आतां जावंक पुरो ते आदामान ते केले एवेन ते केले तांणी वायट तांणी केले पूण तांकां देवान इल्ले काकूल दाखयले जावंक पुरो इल्ली शिक्षा दिली तांचे शिरापी पडले पूण देवान तांकां सोडूंक ना पूण आतां आमी आयकले स्वताचो उजवाड मेळ्ळा उपरांत जाय जाय म्हूण पातकाचे लोक कोण गे म्हळ्यार तांकां बरें आनी वायटाची समजणी आसा ताजे उपरांत तांणी ते वायट सांडूंक तांणी तयार ना तांणी निर्धार घेवन तांणी पाताक करतात म्हळ्यार ते वायट म्हण तांकां कळीत आसा आतां आदामान जावन एवेन जाल्ले केल्ले पाताक तांकां ते कळीत नासतना केल्ले पूण आनी एकलो आसा लुसिफर म्हणलो ताका देवान दुसरो अवकाशच दिवंक ना बोगसण्या मनशां दिवंकच ना ताणें ताका ते पुरो सत कळीत आसून ताणें केल्ले पाताक जावन आसा आपूण देवाचे उपदेश जाणा आसून कितें देवाक वळखून घेवन ताणें निर्धार घेतले हांव देवाचे दर हांव आयकना म्हूण घेवन आनी त्या एका आत्म्याक जावन दी त्या एक खोट्या आत्म्याक जावन दी येदोळच एक फर्मण पोवण जाला केस्ताचें फर्मण पोवण जाला म्हणटा देवाचे तर आमी आयकूया जो आसूं वांजेल अवसर 16 आनी वळ 11 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 11 कितें सांगता आमी आयकूया जो आसूं वांजेल अवसर 16 आनी वळ 11 नीती फैसला विशान कित्याक ह्या संसाराच्या अधिकाऱ्याचेर ख्यास्तीचे फर्माण पडला हे सर्व तो रुजू करतलो परत आमी आयकूया नीती फैसला विशान कित्याक ह्या संसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचे फर्माण पडला तो संसाराचो अधिपती जावन आसा हिंदी बायबलान सांगला ह्या संसार का ईश्वर म्हण घेवन म्हळ्यार संसाराचो देव तो जावन आसा ताजे येदोळस क्यास्ताचें फर्माण पोवणी जाला म्हूण सांगता ताका आनी बोगसणें ना तो आनी केदींगच देव ताका काकूळ ते दाखयना परत अवकाश दिना पूण आमकां अवकाश आसा आमकां निमाणो श्वास आसा पर्यंत आमकां अवकाश आसा पूण त्या खोट्या आत्म्याक ताका अवकाश ना देखून देव कुशी व्हरतलो आमी बरें आनी समजणेची आमी जाणवाय घेवची नाका ते एक फळ आमी खावचें नाका आतां पळय बरें आनी वायटाचे समजणी नातलो लोक म्हळ्यार कोण जावन आसा तुमी बाटलां पळयतात न्ही ल्हानशी भुरगीं आसात पळय न्ही गी तांकां बरें आनी वायटाची समजणी आसा गी ताणें कितलेय सुकून पडोवन दी कितलेय वायट करून दी या कितलेय पटी ताणें मस्ती करून दी तांटे करून दी आमी तांकां दुरसूंक जाय न्ही तांकां जोर करूंक जाय न्ही आमकां मनच जायना कित्याक आमकां कळिता तांकां कांय समजणी ना म्हण तांकां कितले सांगल्यार एकच कांय उडासी उरना त्या विशयांत देवान सांगलें आमी तशेंच जियेची म्हण देखून जेजू एक कडेन सांगलां न्ही गी तुमचें मन ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत तुमी सर्गेंच्या राज्यांत भितर सरचे नात म्हण त्या प्रकार आमचें मन जावंक जाय जें म्हणटा देवाचें उतर पूण आदामाक एक या एवेक एक खुशी आसली आमकां बी ती समजणी जायची आमकां बी ते जाणवाय जायचे म्हणजे ते जाणवायचो रूख तेणें केले पळय ताजे उपरांत कितले एक वायट जावंक पावले आनी देवी तांकां काकूळ दाखयता पूण बरें आनी वायटाची समजणी मेळ्ळा उपरांत ती सत कितें कळीत जाल्ला उपरांत जर तर आमी पातांक करता जाल्यार तेन्ना आमकांच आमी देव करून घेता आमी जाता देव म्हाका बरें वायट कितें बरें कितें म्हूण कळीत आसा पूण म्हजो निर्धार हांव बदलना म्हणून आमी केन्ना चिंता पळया देखूनच न्ही लुसिफरान कितें सांगलें हांव सर्वेस्परा सारको जातलो मोहनता सारको जातलो म्हजें शिंवासन आकाशा प्रास वयर हांव दवरतलो ताका कळीत आसलें वायट म्हूण घेनूच देखून देवान ताका सीदा न्याय करून सोडलें आनी ताजें क्यास्ताचें फर्मण पोवणें जालें देखून आमचें तें असलें एक अविश्वास पूण आसा जाल्यार आमी त्या खोट्या आत्म्याच्या अधिकारा खाला आमी आसा म्हणूनच जालें तें मात्र न्ही आमी आयकूया जेजून ह्या संवसारांत आसतनाच थोड्यांक सांगून सोडले तुमी ह्या सर्गाक तुमी पावचे नात म्हण आमी आयकूया लुकाचो वांजेल अवसर 10 आनी वळ 13 ते 15 पर्यंत आमी आयकूया लूक चॅप्टर 10 वर्स 13 to 15 पर्यंत आमी आयकूया हाय तुका कोराजिना हाय तुका बेत्साइदा पहिले थंयसर हेडिंग आमी आयकूया अविश्वासी शहरा अविश्वासी शहरा म्हण सांगता ही अविश्वासी शहरा कोण खंयची जावन आसा आतां आमी आयकूया हाय तुका कोराजिना हाय तुमकां खोराजिना हाय तुका बेत्साइदा हाय तुमकां बेत्साइदा कित्याक तुमचे मदें केल्ली ती असर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळाक गोणी वस्तूर न्हेसून
आणि आंगाक गोबर पुसून आपली जिणी बदलतो. पळय जेजू हांगासर कंपेर करता तीर आनी सिदोनांत आमी ही आसर एक केल्ली जाल्यार असले शिकोवन आमी थंयसर दिल्ले जाल्यार खंयच्या काळात तो लोक म्हणे बदलता असलो म्हणून. हाचे पयलीं तुमकां सांगला न्ही की ह्या समाजांत जायते माट मंत्र करतले आसात, नास्तीक आसात, देवाची वळख नासलेले आसात, या खुनीगार आसात, चोर प्रद्वारी म्हणले आसात, तांकां तांचे काळीज धारण जाल्ले हे आत्मस्थ ना म्हणले लोक आसात. तांकां सयती थंयपटी हांगासर हाण 5 दीस बसून घेवन देवाचे तर तांकां दिल्ले जाल्यार तांचे थंय म्हण इल्ले पटी बदलावण जाते असले. पूण जाबार जाण आसात जल्मांतन क्रिस्तांव म्हणून सांगतात पूण तांचे तांकां कांयच बदलावण ना, देवाची वळख ना, ह्या देवाची ताणें स्विकारी करिना. कितले धारण जालात पळया. ह्यो सैतान कशे खेळ घालता पळया, कशे तांचे काळजात धारण करून सोडता पळया. ल्हानशी पातकां वरेचो आमकां पळयता भाव भयणी, ल्हानशी पातकां आदल्या हप्त्यांत अँड्रू ब्रदरान ते उल्लेख केले वैमू ह्या पटी वस्ती रितींत इल्ले शिकोवन इल्ले बदलेले हांवें देवाची योजना म्हणले. तांतूनी हांवें सांगलें ल्हानशे पातकां वरें तो आमकां पळयता म्हण घेवन. एका काळार जावंक पुरो आमी व्हड पातकां करनासले. आतां देवा मुखार ल्हान पातकां व्हड पातकां म्हणून न्ही. जावंक पुरो आमी हेरांक उपद्र दिवन घेनी जायते अमल पिवन गी आनी कितें मारामारी गी, झगडे गी, या पोस्ट देवलोवचे गी, गाळी दिवची गी, शिराप घालचे गी, या सोरचे गी, अशे परा व्हडले पातकां म्हणून घेवन आमी करून पुरो आसले. हेरांक उपद्र दिवचे, समाजाक कळंक म्हणल्या बरी आमी जिवन आसले एका काळार. पूण देवाची वळख आमकां मेळ्ळा उपरांत तसले पातकां आमी सांडले आसूंक पुरो, ते पुरो आमी सोडले आसूंक की पुरो, जायते वायट आमी भायर आयले. पूण थोडी पातकां आसले आमचे थंय जावंक पुरो इल्ले फटी मारचे गी, या इल्ले खबरो घालचे गी, या आनी कितें गी तिशी करचे कितें गी ल्हानशी आमकां आमी चिंतले असले कांय फरक पडना म्हूण घेवन. असले पुरो पातकां असले कांय फरक पडना. पूण त्याच पातकां वरें आमी पडटा भाव भयणीनो. इस्रायल लोक जाल्यार त्याच पातकां वरें ती पडलेले जावन आसा. त्या लोकांक देवान पयले सत्राय दिल्ले. तुमी वेश त्या बासयल्या देशांत ऑलरेडी सुमार लोक थंयसर आसलो. अनाकीम म्हणले असले आनी कितें जायते ते नांवां आनी परत दिला, कानानगार, पेरेजीत आनी कितें तांचे नांवां परत तुमी आयकला. जायतो लोक जनांगा थंय जिवन आसलो. देवान तांकां सारके ताकीद दिल्ले, तुमी थंयसर गेल्ला उपरांत त्या सर लोकांक तुमी थंयतान भायर काडूंक जायची. एकल्याक तुमी दवरूंक ना, खंयच्या मनशाक तुमी थंय दवरूंक घेवंक ना. केवल अब्रामाची संतत मात त्या देशांत आसाची म्हण घेवन. पूण ह्या लोकांनी कितें केलें, थंय वचून थोड्यांकी धांवडयले पूण इल्ले लोकांक थंयच दवरले. जावंक पुरो 80% लोकांक धांवडयले, 20% लोक थंयच उरलो. जावंक पुरो तांकां धांवडोवंक जावं ना जावंक आसूं की पुरो तांचे पातकां वरवीं. कित्याक म्हळ्यार तुमी जोशुआच्या बुकान तुमी वाचला जाल्यार थंयसर एक अध्याय आसा, आय शहरा खातीर झूज म्हण घेवन, आय शहरा खातीर झूज म्हण घेवन. थंयसर कितें जालें गे म्हणल्यार जोशुआ कितें करता, थोड्या लोकांक विंचता आनी सांगता ते शहराक वचा, तो शहर कशें म्हण पळोवन येया, आमी थंय झुजयत गी, तांचेर आमी जैत उरयत गी म्हण ते गुडाचेर म्हणटा आसतात न्ही गी. हाचे पयलीं मोयजेनी थोड्यांक धाडलेले आसा आनी जोशुआन जेरिकोच्या शहराकी 2 जाणां धाडलेले आसा. तशेंच ह्या शहराकी थोड्या लोकांक तो धाडता. तो लोक थंय गेल्ल्या वेळार आनी थंय वचून त्या लोकांक पळोवन फाटी येता आनी सांगतात आमकां हांचे मुखार झुजोवंक आमकां पुरो लोक वचाचे म्हण एक 2000-3000 लोक गेल्यार पुरो म्हण सांगता. म्हळ्यार इतलो एक ल्हानशे एक देश ते जावन आसले, ल्हानसो गांव ते जावन आसले आनी अस्कत ते जावन आसले. तांच्या मुखार झुजोवंक आमकां कांय कश्ट ना, आमी थोडे लोक वचून गिनी झुजयत म्हण सांगता. आनी जोशुआ बी तांचे उतर आयकता, जायत वसा म्हण सांगता पूण तांकां जिखूंक जायना. मागीर कळीत जाता तांचे थंय कितेंगी एक वायट आसल्या, देवान आड व्हरलेले कितेंगी ताणें दवरकान घेतले, देखून देव तांचे सांगता झुजाकच येवंक नातले. देव केन्ना झुजाक देवान येतलो पळया तांकां खंयचे ते राष्ट्र बरें झुजोवंक जायनातले, ताणें सलवून मागीर फाटी येतले. तशेंच हांगासरी जाता. त्याच प्रकार जायत्या लोकांक तांकां धांवडोवंक जावना. देखून असो निमाणें कितें जाता गे म्हळ्यार देव असो एक दूत येता आनी तांकां सांगता हांवें तुमकां पयलेच ताकीद दिली ह्या सर लोकांक धांवडेचें म्हण, पूण तुमी धांवडूंक ना. देखून ह्यो लोकांक आनी मुखार हांव केदींच धांवडेना आनी तो तुमच्या देशांत तो आसतलो म्हण देवाची तर सांगता पळया. न्यायकर्त्याच्या बुकांत आमी आयकुया, हांव 2 आनी 1 तो 3 पर्यंत, जजेस चॅप्टर 2 वर्स 1 to 3 पर्यंत आमी आयकुया. सर्वेस्पराचो दूत गिलगात तावन वयर सरून बोकिमाक आयलो आनी ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यान आनी तुमच्या पुर्वजांक सपूत घेवन बासयल्ल्या देशांत हाडल्यान. हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो हांव केदींच मोडचो ना. आनी तुमी ह्या देशाच्या निवासियांकडे सल्लो करूंक नजो आनी तांच्यो वेदी तुमी नाश करूंक जाय म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. पूण
तुम्ही म्हज्या उतराक पाळो दिवंक ना. तुम्ही म्हज्या उतराक पाळो दिवंक ना. तुम्ही अशें कित्याक केले? तुम्ही अशें कित्याक केले? देखून आतां हांव तुमकां सांगता, आतां हांव तुमकां सांगता, हांव तांकां तुमच्या दोळ्यां मुखली धांवडून सोना. हांव तांकां तुमच्या दोळ्या मुखले धांवडून सोना. बगार तांणी तुमचे विरोध रावोंक जाय आनी तांचे देव तुमचो पास जावंक पावतले. तुमकां एक पास जावंक पावतले. आतां तुमकां सारके इस्रायल लोकांचे चरित्र कळयत आसा जाल्यार तोच लोक अजून पर्यंत तांचे विरोध आसा. आज पर्यंत आयच्या दिसा पर्यंत तोच लोक तांचे विरोध करनासत. कित्याक एका काळार तो देश तांचो जावन आसलो, पूण इस्रायल लोकांनी तांकां भायर धांवडून घेवन ह्यो देश स्वाधीन केलो. देखून तो लोक अजुनूय तांचो एक गळ्याचे हाड ते जावन आसा. त्याच प्रकार आमच्या जिवितांती जर तर आमी थोडी पातकां आसूं दी म्हणून आमचेच क्वेश्चन आमी दवरकांक घेता, ह्या पातकां सांडूंक आमी इन्का करता, तीच पातकां आमकां मुखार वचून आमकां सकला पडोवंक की ह्या आमच्या जिवितांत आमी भावांत धंदळोवंक की कारण जातात भाव भयणीनो. त्याच खातीर जावंक पर पयले आमी कितले उर्बेस जावन आसले, कितले आमी आमचेर आशिर्वाद जोडटले. जावंक पर थोड्या काळा उपरांत ते आशिर्वाद रावता. हे आमच्या थंय वाडावळ म्हणजे दिसून येना, आमचे ते नवे देयणी म्हणजे दिसून येना, उर्बा दिसून येना. परत्यान आमी संवसाराक पाटी गेल्ल्या बरी भोगता. पयल्याची जिणी आमचे थंय दिसून येवंक कारण जाता. कित्याक म्हण तिस्त जावन आसा. कित्याक देव केन्ना म्हणे देवान सांगलें आसा की तुमचे पातकां उणें करा, तुमचे वायट उणें करा, खोटेपण इल्लें उणें करा म्हण सांगलें आसा की. तशें केन्नाय सांगलें ना. पातकां सांडा म्हण सांगलें आसा. तुमचे खोटेपण पयस करा, पातकी जिणी तुमी सांडून सोडा. इल्लेशें दवर काणगे देवा खंयसर सांगना. कित्याक देव पवित्र जावन आसा. तो केन्ना कॉम्प्रोमायज तो जायना. आतां पळया, आमी जावंक पर ह्या संवसाराचे देखूनच आमचे प्रकार देवान जियेजे म्हणून सांगल्यार देव तशें जियेता गी. आमचे प्रकार ताणें देवान जियेजे, हे आमचे प्रकार देवान सलाजे म्हणून सांगल्यार. आतां पळय, जेजो ह्या संवसारांत येयल्या वेळार जावंक पुरो तो फरिजेव सांगता आसतलो, सुंककारां सांगता आसतलो, थोडे फावटी वेश्य स्त्रिये सांगता ताणें उलयल्ले सैती आसा. पूण केन्ना म्हणे तांचे गुण जेजून आपणायले आसा गी, तांचे बरें जाल्ले आसा गी, तांचे गुण जावन दी, तांची उतरां जावन दी, तांचे प्रकार जियेलो आसा गी. हे तांचे सांगता इल्लो कॉम्प्रोमायज जालो ना. म्हजे तां शिका म्हूण सांगलें. म्हजे तां शिका, हांव कसो आसा म्हजे तां तुमी शिका म्हण. कित्याक म्हळ्यार देवाची चिंतना विंगड, आमची चिंतना विंगड, ताजो वांटो विंगड, आमचो वांटो विंगड. आमी आयकुया इजायाचो बूक अवसर 50 आनी 5 आनी वोळ 8 आनी 9 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 8 to 9 कितें सांगता आमी आयकुया. म्हजी चिंता तुमची चिंतना न्हय, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. म्हणटा सर्वेस्पोर. जितले मळो प्रत्वेतावन वयर आसा तितलो म्हजो वांटो तुमच्या वाटा वयर आसा. पळय कितले फरक आसा पळय भाव भयणीनो. मळब खंय आसा आनी पृथ्वी खंय आसा तितलो फरक आसा. इल्लेशे फरक न्हय. हिंदीन सांगता पळय 19-20 का फरक आहे, तशें न्हय. कितले मळब खंय आसा आनी पृथ्वी खंय आसा तितलो एक कितें म्हणटा व्यत्यास आसा देवाची चिंतना आनी आमची चिंतना. एकल्याक मानल्यार आतां देवाक मानल्यार आमी मनशाक मानना, ह्या मनशाक मानल्यार आमी देवाक मानना. देखूनच आमी इल्ले थोडे विशयांत आमी कॉम्प्रोमायज जाता म्हणल्यार देव आमकां आयकूंक ना. ताजे बरें आमी जावंक. देखून जायते बरें आमी सांगतना आसा पळय हे पुरा कितले आमकां आमच्या जिणेंत कितले आमच्या जिवितांत जिवनचे हर एक तिका हे देवाचे विरोध करता न्ही गी म्हणून आमकां भोगूंक पुरो. पुरा के विरोध गी, खंयसर वचोंक ना गी, कांय करूंक ना गी, तर जिवंकच ना गी म्हणून थोड्यांक भोगूंक पुरो. आत्म्या प्रमाणे जिवनचें म्हणल्यार तशेंच जावन आसा भाव भयणीनो. देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवनचें म्हणल्यार तशेंच तें जावन आसा. कित्याक देव आसा पळय, तुमी इल्ले संवसारी जावन घेवन इल्ले मुजे जावन, इल्ले देवसराचे जावन, इल्ले क्रिस्ताचे जावन जिये आमी देव खंयसर सांगिना. ते कितें आनी कितें आडकाळ आसा ते आमी सांडूंक आसा, पयस करूंकच आमी आसा. देखूनच तुमची परत आमी आयकुया ती सुवळ. म्हजी चिंता तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय, तुमचो वांटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. जितले मळो प्रत्वेतावन वयर आसा तितलो म्हजो वांटो तुमच्या वाटा वयर आसा, वयर आसा म्हूण सांगता. आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना वयर आसा म्हूण सांगता. आमी परत आयकुया मातेवाचो वांजेल अवसर 11 आनी वोळ 20 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 20. कित्याक जेजो त्या अविश्वासी शहराक शिक्षा फर्मण दिता आमी आयकुया. उपरांत ताणें जायती आसर्यां केल्ली, जायते आसरे केल्ली त्या शहराक वचून देवा थंय ती पाटी परतोवंक नान देखून, देवा थंय तांणी पाटी परतूंक नात देखून तांकां तो बेश्टावंक लागलो. त्या देखून तो बेश्टूंक लागता. तुमचे थंय केल्ली आसरी आतां आमी जाल्यार पाटी वशया लुकाचो वांजेल अवसर 10 आनी वोळ 14 आमी आयकुया. तुमच्या देशांत केल्ले, तुमच्या शहरांत केल्ले ती अजापा तीर आनी सिदोन गांवांत आमी केल्ले जाल्यार आनीक मुखार अनेक दाखलो येता पळय ते बी आमी आयकुया.
देखून जडतेच्या दिसा जरतेच्या दिसा तीर आणि सिदोनच्या लोकांक तुमच्या वरनी सड काकलूत लाभतली तुमच्या वरनी सर तांकां काकूड लागतली आणि तू कफरनाव तू कितें अंतराळा सडतले म्हूण चिंताय तू कफर ना तू किती अंतराळाक सरते म्हूण चिंताय गी पाताळाक तू शेवटतले पाताळाक तू शेवटेतले पळय तांकां सांगून सोडले जेजून तू पाताळाक तू वेतले म्हणून तशें आमकां हांगासर जेजून खंय म्हणून सांगलें जाल्यार तू पाताळाक वेते जाल्यार आमची इतली वर्साची शिकवण जावन दी रेती जावन कितले व्यर्थ जावन वेते आसले पण आमकां आनीक अवकाश आसा आमकां बदलूंक आमकां सांडूंक आनीक अवकाश आसा देखूनच पळय हांगा ह्या जाग्यार देवाची महिमा उणें जायना आनीक नवें आमी नितळ जायची म्हळ्यार कितें कितले बदलावण जावनूच आसा पळय कितलो देव आमचेर काकूल दाखोवनूच आसा पळय देखूनच आमी केदींच आमी अविश्वासी जावचे न्ही ते इवन तांणी सायन्स आसा पळय सायकोलॉजी आहा पळय ते सैत सांगतात आमचे थंय पयले ते एक ताळो आसा पळय पयले ताळ्याक आमी पाळो दिल्यार आहा पळय ते सारके आमी आसता म्हळ्यार पयले आयकूंक मेळचे ते अभिप्राय सारकी आसता मनशांक घेवनची पयली अभिप्राय सारकी आसता ते सायन्स ते सांगता कित्याक म्हळ्यार तो ताळो जावन आसा देव आसा आत्म्याचो ताळो तो जावन आसा त्या उतराक आमी जर तर आमी पाळो दिता जाल्यार आमी सुफळ जाता आनी त्या ताळ्याक आमी केन्ना इन्कार करता पळय मागीर आनीक ताळो बी आसा तो आमचे उलोवंक सुरू करता तो जावन आसा देंवसराचो ताळो तो मागीर सांगता पुरा कालेक आसूं दी आमी इल्ले संवसारी तेंची येयला काले आता फेसबूक यूज केला काले आता अशें प्रमाणे मागीर नाका जाल्यार पुरो आमचे मतीन जाता देखूनच जायते लोक आपले पयले आमचे उलोवंक ताळाक आमी विरोध करता देखून मागीर आनेका ताळ्याक आमी हे कितें जाता गुलाम जाता आनी तो ताळो घट्ट आमकां आयकता देवाचो ताळो केन्ना हळू आमकां आयकूंचो हळू आमचे लेगी उलयता आनी ताळो आसा तो जोर जोरान आयकता देखून आसा आपल्या ह्या संवसारांत संवसारी मनशां जायती आसात फटकिरी जिणे जियेतले जायती आसात पूण सता प्रमाणे जिवनचे बारी उणें जावन आसा कित्याक दुसऱ्या ताळ्याक ताणें चड लक्ष दिते आसा तशें तें जावन देखूनच देवाची तर आमी त्या प्रमाणे आयकूंक जाय जी केन्ना आमी अविश्वासी जावचे न्ही आनी जर तर आमी अविश्वासी जाता जाल्यार तसल्याक देवाची तर कितें सांगता परत आमी हेब्र्यांक बरयल्या पत्रांत आमी आयकुया अवसर 6 आनी वोड 4 ते 8 पर्यंत आमी आयकुया हिब्रूज चॅप्टर 6 वर्स 4 to 8 आमी आयकुया देवाची तर कितें सांगता आनी की आमी अविश्वासपण दाखयल्यार भावार्थाचे देणे उगडायलेल्यांनी मन बदली करून देवा ते तांकां पाटी हाडूंक कोणायकी साध्य आसा गाय साध्य आसा गाय क्वेश्चन मार्क आसा थंयसर परत आयकुया भावार्थाचे देणे होगडायलेल्यांनी भावार्थाचे देणे होगडायलेल्यांनी मन बदली करून देवा ते तांकां पाटी हाडूंक तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा गाय म्हणून सवाल आसा हांगासर भावार्थाचे देणे मेळ्ळ्या उपरांत सतत उजवाड जोडल्या उपरांत जर तर आमी पाटी संवसाराक वेता जाल्यार तांकां पाटी हाडूंक साध्य आसा गाय म्हणून देवाचे तर जे जाणवाय नातल्यांक म्हणी कशें देवाचे तर दिवन म्हणी देवाची वळख आमी करीत पूण एक पटी तो संतोश आमी जोडल्या उपरांत तो उजवाड आमी जोडल्या उपरांत आमी तिरस्कार करता जाल्यार त्यात एक कडेन बरयलां न्ही की कितली भिरांकूळ स्थिती जिवंत देवाच्या हातान पडची म्हणून कसले एक भिरांकूळ स्थिती ती जातली आमी देवाचे आमी दुस्मान जाता जाल्यार आनी मुखार आयकुया एक पावटी देवाचो तांकां उजवाड मेळ्ळो उजवाड मेळ्ळलो देवाच्या आत्मीक देण्यांची तांणी रूच साकल्ली देवाच्या आत्मीक देण्यांची रूच तांणी साकल्ली आनी पवित्र आत्म्यांत ती एकवटली पवित्र आत्म्यांत एकवटली म्हणजे पवित्र आत्म्याचे देणे तांकां लाभल्ली देवाच्या उतराची गोडसाण आनी येवनसो आसा त्या काळाची सकत कितें म्हणलो अनुभव तांणी जोडलो पण पवित्र आत्म्याचे एकवटान ती येयल्ली सतत उजवाड ताणें जोडलेली पवित्र आत्मा आसून ताणें परत पातका केले ह्या संवसाराक ताणें पाटी गेले म्हण सांगता देवाचे उतर आतां तुमी आयकलां न्ही की साऊल म्हणलो इस्रायलाचो राय आसलो ते पवित्र आत्मा नातलो की तो ताचे विशयांत एक सांगणे बी आसले साऊल प्रावादाच्या पंगडांत आसा गाय म्हणून एक सांगणे तयार ते मस्त पॉप्युलर जाल्ले कित्याक म्हळ्यार तो प्रावाद सांगता मेळटना तो पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकांत तो बरो नासतलो पूण तो तसो एक राय जाल्यार पळया ताजे निमाणे स्थिती कितें जावंक पावले पळय देवाच्या उतराचे तिरस्कार कन निमाणे ते पवित्र आत्मा होगडून परत तो मनशाक मानून घेवन मनशाक मेसोनचे रितीन जिवंक तो पावलो त्याच प्रकार दावीद राई पळया ते पवित्र आत्मा आसलो जाल्यार ताणें व्यभिचार केले आतां पवित्र आत्मा आसलो आमी पातकां पडना म्हणून देखूनच सांगले तो पवित्र आत्मा आमी उलयतना ताका आमी पाळो दिना जाल्यार मागीर आमचेच चिंतना वरी आमचेच अभिप्राया वरी आमी मागीर सुकून पडटा
पळय तुमचे देणे जोडलेल्या उपरांत ती पाटी गेल्ली आसात म्हूण सांगता. मागीर मुखली वळ आमी आयकुया. पूण उपरांत ती भावार्थान धंडळिल्ली. उपरांत ती भावार्थान धंडल्ली. तसल्यांनी मन बदलून देवा थंय परतोवंक असाध्य. तसं आनी मोन बदलून देवा थंय परतूंक असाध्य म्हणटा देवाचे तर. कितले एक कठिनायेची उतरां पळया. हांगासर एका भावान सांगले हांगातन भायर गेल्ले परत पाटी येयलात गी म्हणून ताणें क्वेश्चन विचारलें जाप हांगाच आसा पळया. एक पटी उजवाड आमी होगडायला उपरांत परत पाटयांक भारी कश्ट आहा भाव भयणीनो. देखून मेळ्ळलो एक अवकाश आमी होगडोवंच न्ही. आतां कितें एक ह्या एक सभेन जावन दी खंयसर कितें आमी सरण जाता जाल्यार तुमच्या जिवितांत खंयसर तें जावन दी हांगासर म्हण न्ही कुटुंबान जावन दी शेजाऱ्या जावन दी या आमच्या फिरगजीन जावन दी या कामकाच्या जाग्यान जावन दी कितें इल्लें सरण जाता जाल्यार ताका एक थोडो वेळ आमी सोडून सोडल्यार आपले आपापली सामाज जाता की जायना. इल्ले सोंसणीके दाखोवन घेवन एक 3-4 म्हयने या 1 म्हयनो सोडून सोडल्यार आपले आपापलीच पुरा सारकें जाता भाव भयणीनो. वेळ आनी काळ आपापलीच सारकें करता. आमी कितें करता आमी आमसोरोन कितें निर्धार घेता पळय मागीर तें पुरा मागीर वायट जाता. हांगा जायते लोकांनी आमसोर करून घेवन आनी मुखार येसतना आमगे पाटी भायर गेल्ले परत तांकां पाटी येवंक कितले कावजणी कितले एक हे जाता आपलें दाक्षिण जाता आपलें तांकां येवंक मन आसा. कितें ह्या जाग्यार जावनचे मागणे जावन दी सकाळी 8 ते 4 वरां पर्यंत खंयसर म्हणे अशें मागणे तुमी पळयले आसा की खंय म्हणे खंयचे म्हणे जाग्यार 2 दीस हप्त्यान 2 दीस आतां सगळो हप्तोभर म्हणून आमी सांगीत खंय गी ताणें सांगाता म्हणल्यार 2 घंटे की 3 घंटे सांगाता मेळटा. आमी दिसाक 2 घंटे मागणे करता. ह्या विनोवणेची मागणी 3 घंटे हांगासर चलता. जायते साबांनी खाली 2 घंटे या 3 घंटे तितले ताणें सांगाता मेळचे. एक उतार एकलें उतार दिलें इल्ले इल्ले मागणे केले जालें तितलेंच मागीर. आनी जायते अशें साबा पळयला तेणी घरांनी परत सांगाता मेळचे. पळया देवाचे आपोवणे नासतना आमी सेवा करूंक गेला कितें जाता म्हणून एक दाखलो जावन आसा पळया. सबार जाणांक देव विसिना भाव भयणीनो. देव थोड्यांक मात्र विंसून घेवन त्या देशाक म्हळ्यार त्या भाशेक त्या जाग्याक थोड्या सेवकांक तो दवरता. ताजे उपरांत आमकां इल्ले जाणवाय मेळ्ळे आमकां बी देवाचे जाणवाय मेळ्ळे आमी बी एक सभा बांदया आमी बी सलोन व्हरया म्हणून वेतना मागीर पुरा मागीर वायटच जाता. एक हांवें पळयल्ले एक भाव अशेंच भायर वचोन घेवन ताजी ती एक सभा तो चलोवन व्हरता. तो ताका ताज्या आंगाचे बरे हॉल गेले प्रकार कांय ना एका घरान ताणें सांगाता मेळटले. आनी सुमार एक 2 वर्सां बरें जाल्ले बारीक उमेदीन उर्बेन म्हणल्यार बरें सांगाता मेळटले. सड्ड कांय कुटुंबांतले एक 15-20 जाणां मात्र. मागीर कितें जालें की म्हळ्यार तो घरान सांगाता मेळटले पळय ताका मागीर लायट बील मागीर तांकां फूड तांकां जेवण खाण मागीर अशें परत ताका खर्च मस्त जाले. ताका काम नासले खर्च मस्त जाले. मागीर तांचे मदीं सांगूंक सुरू केलें म्हाका खर्च मस्त जाता तुमी दांत एकवटो दिवची तुमी म्हाका इल्लें कुमक करचे. मागीर दुडवाच्या विशयान तो सांगूंक सुरू केलें. मागीर आनेकल्याक तें बरें लागून सगळे लोकांक दुडू दिया दिया म्हणटा मागीर ते मागीर बंद पडून सोडलें. मागीर तो ताज्या वाटेक अज्या वाटेक ह्यो घरा बसून मागणी करची ताणें ताज्या घरा वचून मागणी करची तितलेंच. देवाचें आपोवणें नासतना आमी सेवा करूंक वयतना आतां पळया आनी थोड्यांनी सांगचें आसा न्ही की हांगा येवनूच आमी देवाची सेवा करीची गी आमी आमच्या गांवांत आमच्या जाग्यांत आमी करूंक ना गी म्हणून करयत. आतां इतलो व्हडलो संवसार आसा देवान दिल्लो कितले लोक देवाक वळखनातले लोक आसा नास्तीक लोक आसा देवाची वळख नासतना देदेस्प जाल्लो लोक आसा तांकां आमी सुवार्थ दियेत. देवान त्याच खातीर आमकां विंसला सगळ्या देशांनी आमी वचून ही सुवार्थ प्रकट करीची म्हणूनच देवान विंसला. आनी दंतच्या त्या काळार जाल्यार देव एका जाग्यार ते सर भावार्थी लोकांक शिंपडायता एकेका देशाक. ताळा आमी आयकलां की थॉमस आमच्या देशाक येयलो आनी पावल आसिया प्रांतांत वावरतलो आनी कोण पेद्रो हांगा गेलो खंय रोमाक गेलो. तशें एकेका देशाक शिंपडून गेले. तशें करचें कांय वायट न्ही. पूण पळया थोड्यांनी कितें करचें आमची साबा म्हणून कोण पळया भावातून ऑलरेडी आसात जेजूची वळख ऑलरेडी तांकां जाला तांकां ऑलरेडी तांकां सदांची जाणवाय मेळ्ळा तांकां मागीर वण घेवन आमच्या साबान ते या आमच्या सांगात रावा म्हूण सांगल्यार ही देवाची सेवा गी. एका सभेन ताणें ऑलरेडी आसात ताणें एक सेवेंती आसात तुमी थंय करचें सारकें न्ही आमच्या हितून या म्हणून आपूण व्हल्यार ते देवाक मानू येता गी. आनेकल्या कश्टांक घालून घेवन आमची साबा बांदून हाडला ते मागीर देवाचो आशिर्वाद थंयसर येता गी. तें हें सांगचें निजाय की एक देवाचो सेवक देवाचो एक देवाक मानवलो एक भावार्थी मनीस आपले आनी एक सभा आसूं न्ही ह्या देवाच्या लोकांक पळोवन संतोष पावता निजाय की संतोष पावता. तो केदींगच आमचे सभेक येया आमच्या सांगात राव म्हणून केदींगच हे करना फोर्स करना कोण ना की सांग पावलो की तत्त दादूच काही जावन आसलो भाव भयणीनो तुमी भावार्थांची येतात न्ही की म्हणून सदांच त्या लोकां बसो तो अर्घ दितलो. आमी आयकुया 1 Thessalonica chapter 1 verse 2 to 4 कितें सांगता. तेसलोनिकाक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 2 ते 4 कितें सांगता आमी आयकुया. तुमकां समेस्ता पासत तुमकां तुमच्या समेस्ता पासत
सदांच आमी देवाक अर्घ दिताव सदांच आमी देवाक अर्घ दिता आणि आमच्या मागण्यांनी खळ नासतना तुमचो उगडास काडता तुमचो उडास करता तुमचो भावार्थ तुम्ही कार्यान दाखोवची रीत मोगान भरून तुम्ही काढतात ती वावंट मोगान बरोवन काडटा ती वावंट तुमचो भावार्थ आणि आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुम्ही दवरलेलो थीर बुरवोसो हे सगळे आमच्या देवा आणि बापा हुचीर आम्ही सदांच उगडासाक हाडता सदांच आमी उडासा करता कशें पळय तूं संतोष पावता पळया तुमच्या पासत हांव देवाक हांव वर्गा दिता म्हण सांगता हांगा मात्र न्ही रोमाकारांक बरयल्ले पत्रांत तेमकां आयकूंक मेळटा अवसर 1 आनी वोल्ड 8 आनी 9 कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 8 to 9 कितें सांगता पळया पहिले सुवातेर जेजू क्रिस्ता मारिफात तुमकां सोमेस्तां पासत म्हज्या देवाक हांव अर्घां दिता तुमच्या पासत देवाक हांव वर्गा दिता कित्याक तुमच्या भावार्थाची खबर तुमचे भावार्थाची खबर अख्ख्या संसारार गाजत गेल्या अख्ख्या संसारार गाजत गेला म्हज्या मागणान तुमचो सोमेस्तांचो खळ नासतना हांव उगडास काडटा खळा नासतना हांव उगडास करता ताच्या पुता विशांतली बरी खबर परगट कर सगळ्या म्हज्या काळजान देवाची हांव सेवा करता तो देवच हाका साक्ष देव सका साक्ष तो मोसर पावना तुमची सभा वाडली तुमचो भाव सडलो तो मोसर पावना बदलाक तांचे पासत तो देवाक अर्घ दिता म्हण सांगता हे आमच्या सभेक हे आमी आनी की देवाच्या उतरा प्रमाणे आतां खंयच्या सभेक तुमी वचून सुरू केल्यार आसा पळय 1 वर्स 2 वर्स तुमकां बरें लागत मागीर तांचे जाय कितें ना कितें उणेपण दिसून येता की येना सवार्थ तेंपावर थंय गेल्यार हाचे पयले एंड्रो बद्दल सांगलें न्ही की तांचो कोण एकलो कुटुंब असो सत्य आसा खंय बरी एक 100% करेक्ट आसची एक पवित्र सभा खंय आसा म्हण सोदून आसा खंय सगळ्या गांवांत सगळ्या देशांत मेळत गी तशें सोदल्यार कितें ना कितें एक उणेपण इल्लेशें म्हणे तिशेंशें अभिप्राय दिले तिशेंशें जाता वय मू जेजू क्रिस्ताचे तुमचो भावार्थ आसा जाल्यार आपल्या ते सड्ड गरजेचे भाव भयणीनो आमी कितें करता पळय आमचे भक्ती कार्य म्हणटा पळय ते तिशेंशें इल्लें जावं पुरो मागीर मुखार आमी आयकुया आनी कितें आसा पूण उपरांती भावार्थान धंडळली तसल्यांनी मन बदलून देवा थंय परतोंक असाध्य तसल्यांनी मन बदलून देवा थंय परतूंक असाध्य कित्याक ती देवाच्या पुताक परतन कुरसयतात देवाच्या पुताक न्ही परत्या परत्यांक कुरसयतात म्हणून सांगता आमी चिंता रोमाच्या शिपायांनी जेजो कुरसयले जुदासान ताका विक्रीत केले आनी शास्त्री फारीजे सांगता मेळून घेवन ताजे शिंत्र केले जुदेवांनी ताका तिरस्कार केले आनी रोमाच्या शिपायांनी ताका कुर्सार मारले जेरबंदांनी मारले म्हणून आमी चिंता पूण घेतना आमकां सदांचो उजवाड मेळ्ळो न्ही पयलो म्हणजे देणे लाभो न्ही जर तर आमी परत परत जाय म्हणून आमी पातां करता जाल्यार देवाचे सांगता आजून पर्यंत आमी क्रिस्ताक आमी कुर्सान आसात आजून पर्यंत जेजोक आमी खेळोन आसा म्हूण सांगता आनी की आमी अकमन करनासा म्हूण घेवन हाचे पयले सांव पावलोन सांगलें तुमी आयकलां न्ही की तुमच्या साली वरवीं तुमी क्रिस्ताचे दुस्मान जालात म्हूण घेवन तुमच्या साली वरवीं तुमकां पळोवन हेर लोक की देवाचे खेळकुळो करता निंदा करता म्हूण घेवन एक कडेन सांगलें आसा सांव पावलून तशें आमी जावंक नजो आमी सक्कडी क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे म्हूण सांगता आमी कुडीचे सांदे म्हणटना आपले जेजो कशें पवित्र आपले तशें आमी पवित्रपणे जियेला मात त्या कुडीक महिमा जाता आमी क्रिस्ताचे सांदे जावन जर तर आमी परत परत पातां करता जाल्यार आमी बश्ट जाता मात्र ती कूड आमी बश्ट करनासा आमी आयकुया मागीर पाटी 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 15 कोरिंथांक बरयल्ले पयले पत्र अवसर 6 आनी वोळ 15 कितें सांगता तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणात की तुमचे कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणात गी तर क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे घेऊन क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे घेवन वेश्यास्त्रीचे सांदे करियेत गी वेबीचार तुमी करियेत गी बिलकुल नजो हांगा सवाल सारती आसा तुमी क्रिस्ताचे सांदे म्हणल्या उपरांत तुमी आनी कित्या काळोखान तुमी जियेत गी असले वायट तुमी करियेत गी कित्याक आमी अशें वायट आमी करता जाल्यार आमकां आमी बसयता मात्र न्ही क्रिस्ताची ती कूड आसा पळया ती कूड आमी अशुद्ध करून सारते आसा अशें आमी क्रिस्ताक आमी अकमन करता या ताका कुसार आमी खेळयता आतां पाटी वचून निमाणी ती वळ आमी आयकुया जी भूंय आपणाचेर परत्यान परत्यान पडटा आतां पळय चीत दिवन आयकुया जी भूंय आपणाचेर परत्यान परत्यान पडटा त्या पावसाचे उदक जिरोवन रोयतल्याक उपकाराक पडता आणि बेळे उत्पन्न करता ती देवाचो आशीर्वाद जोडता म्हळ्यार अर्थ कितें जी भूंय म्हळ्यार ही कुडस एक भूंय जावन आसा वय आमची कुडस एक भूंय जावन आसा आनी ताजेर परत्या परत्या उदक पडचें म्हळ्यार देवाचें उतर आमी आयकुनचें ते पावसाचो उदक म्हळ्यार देवाचें उतर आनी तें उतर आयकल्या वेळार आमी बेळे उत्पन्न करता जाल्यार तेन्ना मात देवाचो आशीर्वाद आमकां मेळटा म्हणून देवाचें सांगता परत आमी आयकून 30 वळ
जी भुंय आपणाचेर परत्यान परत्यान पडटा जी भुंय आपणाचे परत्या परत्या पडटा त्या पावसाचे उदक जिरो म्हळ्यार देवाचे उतर ते जिरोवन घेवन रोयतल्याक उपकाराक पडटा ते रोयतलो म्हळ्यार देवाक उपकाराक पडटा ते बेळे उत्पन्न करता बेळे उत्पन्न करता ती देवाचो आशीर्वाद जोडता ती देवाचो आशीर्वाद जोडटा आतां बेळे उत्पन्न करचे म्हळ्यार कितें जावन आसा कसले बेळे ते जावन आसा आमी आयकुया पाटी येया मागीर हांगासर गलात बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी 22 कितें सांगता गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 कितें सांगता मागीर पाटी येया पूण आत्म्याचे फळ हे आत्म्याचे फळ हे मोग मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण भोळेपण स्वदमन असल्या संगतीक नियमशास्त्र हे लागू पूर जायना पळयतात म्हणजे फळ ते जावन आसा ते देवाचे तर आमचे थंय पडल्या वेळार आमचे थंय असले बेळे दिसून येवंक जायची तेन्ना मात्र आमी आशिर्वादी जाता असले पळयतात म्हणजे फळां आमचे थंय दिसून येवंक जायची पूण मुखली वळ कितें सांगता आतां पाटी मुखार आमी आयकुया पूण ती भुंय कांटे आनी सरांटे उत्पन्न करीत पूण ती जाल्यार भुंय कांटे आनी सारांटे म्हणल्यार आतां आमी थंय परत पाटी येया गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 19 आमी आयकुया ते कसले कांटे जावन आसा कसले सारांटे जावन आसा आमी आयकुया रक्तमांसांतावन उपजतात ती कृत्यां स्पश्ट वळखूं येतात व्यभिचार अनिस्कळपण पोजडेपण बोंब्या पुजा माट दुस्मानकाय झगडी मोसर राग स्वार्थ मनाभेद तंड असले पुरो आमचे थंय दिसून येता जाल्यार त्या वेळार ती भुंय कितें जाताली मुखार आयकुया पूण ती भुंय कांटे आनी सरांटे उत्पन्न करीत जाल्यार ती कित्याकच उपकारना ती बेगीनच देवाचो शिराप जोडतली उज्यान बसपून वेतली ती बेगीनच देवाचो शिराप जोडतली आनी बसपून वेतली म्हण सांगता देवाचें उतर म्हळ्यार देवाचे ते इतले आमी आयकून घेवनी आमचे ते बरेपण आमी भायर हाडिनासतना बदलाक आनी की खोटेपण म्हळ्यार कांटे सारांटे तेच आमी भायर हाडता जाल्यार देवाचे तांकांय लाभते आसा पूण ते निमाण कितें जातले ते एक देवाचे शिरापत आनी जोडटले म्हण सांगता आतां केन्ना आपले देव आमकां नवें जावंक आमकां आपण दितना आमी त्या नवें जावचे बदलाक आमी तशेंच रावता या वायट आमी साडिना जाल्यार ते वायट आसा पळय ते एक बी आसल्या बरी ते वायट जावन दी बरेपण जावन ते एक बी आसल्या बरी ते सदांच वाडोवनूच ते वेता आसल्या बरी ते तशेंच उरना आमी एक कितें म्हणटा ते हुमटून काडची ना जाल्यार ते आनी वाडोवनच ते मागीर कांटे आनी सरांटे ते उत्पन्न करतले आनी तुमी शिरापी जातले म्हण सांगता देवाचे उतर हांगासर अविश्वासी लोकांक देवाचे उतर अशें सत्राय दिता ताणें मन बदलूंक परत देवाची येवंक असाध्य म्हण सांगता तांकां परत जिणी बदलूंक असाध्य म्हण सांगता परत तांकां नवें जावंक असाध्य म्हण कितले एक सत्र दिता पळया देखूनच असले एक अविश्वासपण आमचे थंय आसा जाल्यार बेविश्वासपण आमचे थंय आसा जाल्यार ते आमचे थंय पयस वयचे खातीर आमी मागूंक जायची देवा लागीं आमी विचारूंक जायची देवान आमकां हाजे पयलेच एक भासण केला वयमू कितें तें जावन आसा तें भासण आमी आयकुया एजेकेलाचो बूक अवसर 30 आनी 6 आनी ओल्ड 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 पर्यंत एजेकेल चॅप्टर 36 वर्स 26 to 27 पर्यंत कितें सांगता देव आमी आयकुया एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो हांव तुमकां सलाशे करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुम्ही पाळीशे हांव करतलो म्हण सांगता देवाचे उतर देव आमकां एक भासण दिता आसा नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो नवें काळीज हांव तुमकां दितलो अशें आमी देवाले सदांच आमकां आमी मागूंक जायचे आमचे थंय अविश्वास पण पयस कर सोम्या आमचे थंय असले वायट पयस कर सोम्या शिसांनी मागूंक ना गे आमचो भावार्थ सडय म्हण घेवन देवाच्या उतराक खालती म्हण घालूंक तूं आमकां शिके म्हण आमी मागूंक जायचे ना जाल्यार आमी ह्याच प्रमाणे अविश्वासांत आमी जियेता जाल्यार मागीर ते आमी आयकलें ना गे तसल्यांक सर्गींचे राज्यस्त ना म्हण सांगता देखून आमी आनीक उतर आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 3 ते शिरापीत जावचे म्हळ्यार कितें आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवसर 12 आनी ओळ 3 कितें सांगता तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशीर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांव शिराप घालतलो संसाराची
संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशीर्वाद मागतली. आता थंयसर आशीर्वाद म्हळ्यार कितें, शिराप म्हळ्यार कितें म्हणून ताचेर अर्थ सकयल दिला आपल्या मूळ पाठ आमी आयकुया 12:3 एकल्याक आशीर्वाद दिवचो म्हळ्यार एकल्याक आशीर्वाद दिवचो म्हळ्यार ताका स्वस्ती मागची. ताचे ते आपले बरे मन दाखोवचे, ताजे थंय आपले बरें मन दाखोवचे, ताचे कडेन संबंध दवरचो म्हूण अर्थ. ताजे कडेन एक संबंध दवरचो म्हळ्यार अर्थ. आशीर्वाद जावचे म्हळ्यार एक संबंध जावन आसा भाव भयणीनू. एक दीस मागण्याक येयले, आमकां येयले, काम मेळ्ळे, भुरग्याचे जाणे मेळ्ळे, पाटी संवसाराक गेले, ते आशीर्वाद न्हय, तांचो संबंध ना. संबंध म्हणटना तुमी सदांच क्रिस्ताच्या एकवटान तुमी आसतात आनी सर रितीन तुमकां बरेंपण लाभचें, केवळ एका संगतीचेर मात्र न्ही. भौतीक आशीर्वाद जायते आसा, पूण आत्म्यान आमकां कांयच बरेंपण मेळोंक ना. आत्म्यान आमी झिरो जाला, ते देवाचो आशीर्वाद न्ही. तो संबंध आसला मात्र आमी हातीक आमच्या सर कामाचे तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो म्हणून सांगूंक ना की सर कामांनी आमी सुफळ जावंक जायची. आमच्या पैणान ती सुफळ जावंक जायची, आमी शिकपान ती सुफळ जावंक जायची, आमच्या वावरान ती सुफळ जावंक जायची, आमच्या सेवेन ती सुफळ जावंक जायची, आमच्या जिणेन ती सुफळ जावंक जायची. सुरू आमी आयकलां न्ही की आमी क्रिस्ताचे सुगंध जावंक गेले, हेरांक किसय ती एक देख जावंक जायची. केवळ आशीर्वाद दिता म्हूण सांगूं ना, आशीर्वाद करता म्हूण सांगला वय मो हेरांक आमी एक आशीर्वाद जावंक जायची. तसो आशीर्वाद पडला जाल्यार मात तो एक देवाचो आशीर्वाद जावन आसा. केवळ इल्लेशे 1-2-3 आजापा जाले, पाटी संवसाराक गेले, ते आजापा न्हय भाव भयणीनो. असले आजापा संवसारान जायते कडेन जावन आसा. असले आजापा संवसारान जायते कडेन जायत्या देवांच्या नांवान जावन आसा. ते आजापा न्हय. जायत्या लोकांक देवसरान आतां अशें वाट सुकयल्ली जावन आसा. आतां आशीर्वाद जावचो म्हळ्यार तो एक संबंध जावन आसा. तशेंच शिराप म्हळ्यार कितें, मुखार आमी आयकुया. एकल्याचेर शिराप घालचो म्हळ्यार एकल्याचेर शिराप घालचो म्हळ्यार ताचे आपणाक कितेंच पडोवंक वचोंक ताचे आपणाक कितेंच पडोवन वचोंक ना, ताचे कडेन आपणाक कसलोच संबंध ना म्हूण अर्थ. ताजे लागीं आपणाचो कसलोच संबंध ना म्हणून अर्थ. आतां कोण म्हळ्यार कितें म्हण तुमकां कळीत आसा न्ही, थंयसर देवाची एक दया म्हणची ना, देवाची काकोळट म्हणची ना. कितले बोब मारा, कितले मागणे करा, देव परत तांचे दया हे काकोळट लाभेना, तांच्या मागण्याक तो जापे तो दिना, या देव तांकां काकोळट लाभेना. हाचे पयलीं जायते पटे तुमी आयकला वय कोण आनी सर्ग म्हळ्यार शिकोण तुमी आयकला कोण म्हळ्यार कितें गी म्हळ्यार. त्याच प्रकार देवान एक पटे सोण सोडचें म्हळ्यार त्या आमी आयकलें. तसल्यांक मन बदलूंक असाध्य म्हळ्यार कारण तस भाव भयणीनो. तेणे आनी गंदा कसं सरोवर राखून रावची गरज ना. ओ संवसारांत आसतनाच तांकां एक कितें म्हणटा कोणान ताणें जीवन आसा. कित्याक हे निराशीपण, कित्याक हे कावजणी, कित्याक हे भिरांत, कित्याक एक तरेचे चंचल मनोभाव, कित्याक दाळास आमी इतल्या लोकां मदें आसून घेवन आमकां एकसुरपण आमकां भोगता, कित्याक आनी की आमकां काळोखान जियेला बरें एक तरेचे धडधडे एक तरेचे जिवाक समजले कितें म्हण सांगूंक आमकां कळना. कितें जाता जिवाक काले म्हण कळ्ळें जायना. हे पुरा एक तरेचो एक कितें म्हणटा शिरापी जाल्ले ह्या एक काळोख तो जावन आसा भाव भयणीनो. ह्या खातीर ह्या म्हयन्यांत न्ही की कितें तें जिवाक इन्नर हिलिंगाची रितीर आनी परत दवरला पळय. कितले बरे रितीन मांडून हाडला पळय देवान आमकां इतलो बरो अवकाश दिला पळय. आनी की एक जिवाक कित्याक म्हळ्यार जायते लोक आहा पळय भायल्यान बरे दिसता वय भाव म्हणे, पूण भितरल्यान तांणी आनी की सुटका तांकां मेळोंक ना. जिवाक संबंध जाले जायते तांचे थंय आनी की एक दिसून येते आसा. तांकां ते कळना. भायल्यान ते सांगूंक लज आसूंक पुरो, आकांत आसूंक पुरो, कोणाक कितें सांगल्यार कितें चिंतात गी, अशें असले वायट म्हणजे थंय आसा. कोणाक सांगल्यार कोण आयकतात गी, या म्हज्या विशयान कितें म्हणजे अभिप्राय दवरतात गी, सगळ्यांनी म्हाका तिरस्कार केल्यार असले प्रकार चिंतून घेवन कांय जायते लोक आसात पळया. तेणी आनी की एका कितें म्हणटात तांकांच तांणी एकन सोडला, एक सैतानाच्या अधीनच कन सोडला. तेळा आमी एक उतर आमी आयकुना, तेळा मिस जाल्ले आमी आयकुया. तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 1:19-20 कितें सांगता. 1 तिमोथी चॅप्टर 1:19-20 कितें सांगता. त्या उतरासरी विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुजे थंय दवर धैर्यान झूज. अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचे तारू बुडयला. थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचे तारू बुडयला. हिमेनेव आणि अल्सेंद्र पण दोग जाणांची नांवां दिला पळय, हिमेनेव आनी अल्सेंद्र हाका दाखले देव निंदा उलोवची न्हय म्हूण तांणी जाणा जावचे खातीर तांकां हांवें सैताना अधीन केल्या. ती सैतानाच्या अधीन ती जाल्यात. भावार्थ तसो ते तारो कोण बुडयला पळया, ह्या अंतस्करणाच्या ताळ्याक तेणे अलक्ष्य केला पळया, ती सगळे मागीर सैतानाच्या अधीन ती जातात भाव भयण. आनी तांकां सैतान आसा पळय तांकां सुटका दिवंक तो ओपना. कित्याक म्हळ्यार एका काळार तांकां सुटका मेळ्ळिल्ली वयमू, सुटक्यान भरयल्या वेळार तांणी कशें पळया जायते बरेपण जोडलेले, आशिर्वाद जोडलेले, हे पुरो सैतानाक कळीत आसा. आनी परत आनी खंय म्हण आमी त्याच सैतानाच्या अधीन आमी वेताव जाल्यार तो परत आमकां सुटका दिवंक
सांगला न्ही की एका जाग्यार 7 जाणांक तो आपोवन हाडटा म्हणून सांगू ना की एक सैतान वचून घेवन आनी 7 लोक 7 देंवचार येतात म्हणून घेवन तांकां आनी मागीर सुटका म्हणून भारी कश्ट आहा भाव भयणीनो ते जिवा भितर दवन मागीर जायते तरांची पिडा येवचे हार्ट फेल जावचे या मोतीचे कितें पिडा येवचे ते पुरा जिवाक संबंदली जावन आसा भाव भयणीनो ह्या आतां आमी सुटका जोडे जे म्हणल्या खातीर आमी शिरापी जावन आसता आनी मुखार आशेवदी जावन जाय जे म्हणल्या खातीर हे रिती रोते जावन आसा केवळ एक हें म्हण न्ही आमकां काम ना म्हणून न्ही तातूंत आमी बरेपण आमी जोडूंक आसा ह्या अवस्थेंत आमी तसले एक बरेपण आमी जोडूंक आसा आतां ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एकलो हिरो म्हणसो आसा एकलो विलन म्हणलो आसा वैमू आतां हिरो कोण जावन आसा पवित्र पुस्तकाचो जेजू वैमू त्याच प्रकार एकलो विलन आसा कोण तो सैतान वैमू देंवसर ह्या पवित्र पुस्तकांत जायते कडेन तेजे विशयांत उल्लेख केला आनी ते देंवसरा विशयान सड्ड शिकोवन दिल्ले निजाकी जेजून जावन आसा जेजून ताजे जायती कर्तव्य वापरा लोकां मुखार दवरला आतां ह्यो देंवसर आसा पळया तो आमी जायते कडेन सांगचें आसा कितें म्हणी काम पाड जालें म्हणटना या कितें म्हणलें वायट जालें म्हणटना थोड्यांनी सांगचें आसा देंवसरांक केलें म्हणून सांगता तशें देंवसर साकटांच्या फाटल्यान तो आसा गी साकटांच्या फाटल्यान तो पडटा गी ते एक जोक तुमी आयकल्ले न्ही गी एक फावटी एंटरप्रेटरान सांगलें की म्हणून तो एकलो दर्याचे देगेन ते बांक आसता न्ही की तो बांकार न्हिदून आसता खंय एकलो भाव बरें खंय न्हिदून आसता कुशीन तो दर्यो आसा त्या वेळार सैतान येता खंय आनी सांगता खंय अरे उठ म्हणटा खंय ताका उठून घेवन काले जाल्यार विचारता खंय उठ साहेब हांगा उठ ना तिशेन वचून न्हिदे म्हूण सांगता खंय कित्याक हांगा न्हिदल्यार काले जाता विचारलें खंय ताणें सांगलें खंय तूं आतां न्हिदेन तसो खंय म्हण दर्यान पडल्यार आसा आपले तूं मागीर सांगूंक कशें सैतान म्हाका लोटून गेल्लें म्हणून हांव खंयच्यान तिना म्हजें नांव पाड करनाका देखून आतां हांव 17 रिती आसा कुशीन वचून न्हिदे म्हूण सांगता खंय तशें साकडांच्या फाटल्यान देंवसर पडटा गी आमकां थोड्यांक कितें सांगून एक संवय जावन गेला कितें वायट जाल्या उपरांत देंवसरांक केलें ते सैतानाक केलें सैतान साकडांच्या फाटल्यान ना भाव भयणीनो आमकां कळीक जातलें आमी थोडे उतर आयकत आमकां समजतलें पयलें एक उतर आमी आयकुया जॉबाच्या बुकांत अवसरी 1 आनी वोड 6 आनी 10 पर्यंत आमी आयकुया जॉबाचो बूक जॉब चॅप्टर 1 6 to 10 आमी आयकुया जॉबाचो बूक अवसरी 1 आनी वोड 6 आनी 10 पर्यंत आमी आयकुया एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो सर्वेस्परान सैताना म्हणलें तूं खंयतावन आयलोय सैतानान सर्वेस्परा जाप दिवन म्हणलें हांव संवसारान बोवाडो मारून आयलो सर्वेस्परान ताका विचारलें तुवें म्हज्या सेवका जॉबाक लक्ष दिलें निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो देवाक भिवून तो चलता आनी वायटाक पाठ करता देव जॉबा विशयांत ताजें नांव सांगता ताजें एक ल्हानशें एक इंट्रोडक्शन दिता म्हज्या सेवका विशयान तुवें आयकलें की जॉब ताजें नांव तो प्रामाणीकपणी आनी निर्दोशीपणी तो जियेता म्हणटना सैतान कितें सांगता सैतानान सर्वेस्परा म्हणलें जॉब बेश्टोस देवाक भिवून चलता ताचे भोवती ताच्या घरदारा भोवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोवती तुवें एक वय घालून ताका रक्षण दिवंक नाय तुवें ताका एक वय घालून रक्षण दिवंक नाय हाका कशें कळ्ळें थंयसर वय आसा म्हणून आनी हाका जॉबाची वळख कशी जाली देवान जॉबा विशयी सांगतना तो कोण म्हाका कळीत ना म्हूण सांगता की तोय बरें वळखते आसा पळया एक मनीस निजाकी आसा पळय तो आत्म्यान जियेता वय जाल्यार देवाक मानून जियेता वय जाल्यार ताका देवी वळखता तशें देवसरी वळखता हाचे पयले फादर जेरेन सांगलें तुमी आयकलां न्ही की तुजो आत्मो देवाकी जायची देवसरेकी जायची तूं कोणाक दिवंक कुशी व्हरते म्हणून तुजें विसवण कर म्हूण सांगलें देखून त्या जाल्यार मनशाक देवी वळखता देवसरी वळखता देवी ताच्या फाटल्यान आसा देवसरी ताच्या फाटल्यान आसा कित्याक म्हळ्यार ते कशें समजूनचें गे म्हळ्यार आतां पळया आमच्या देशांत एकलो बिझनेसमॅन जावन आसा मुकेश अंबानी वैमू व्हडलो ग्रेस्त तो जावन आसा ह्या देशांत आतां ताका टक्कर दिवची जाल्यार ताका एक कितें म्हणटात पैपोटी दिवची जाल्यार आमी हांगा मुल्कींत एक करोडाचे व्हडले एक बिझनेस घाले म्हणजे चिंत्या व्हडले एक बिझनेस घाले आनी बरे रितीचे बिझनेस आमी सुरू केले आनी हांव ते मुकेश अंबानीक हांव प्रतिस्पर्धी जावन ताका पैपोटी करता ताका हांव फायट करता म्हणल्यार जाता गी ताका काय म्हणी बादाक जाता गी आमी 1 करोडाचे बिझनेस हांगासर घालन हांव बिझनेस करता आनी अशें हांव त्या मुकेश अंबानीक हांव सकला हाडटा ताका लॉस अशें करता म्हणल्यार आमचे बिझनेस ताका कितें म्हणी फरक पडटा गी कांय फरक पडना कित्याक म्हळ्यार ताजे कितले करोडांची आस ताजे लेगी आसा कितले करोडांची दुडू ते लेगी आसा कितले नमुन्याचे बिझनेस ताका आसा आमी एका बिझनेसान ताका काही टक्कर दिवंक जायना ताका सामान जावंक जायना वैमू तेच प्रकार चिंत्या आतां एकलो व्हडलो ग्रेस्त ताका सुमार एक सांगतात न्ही ते सांगूंक कळना 1 लाख करोड रुपया आसा म्हण चिंता 1 लाख करोड ताका इन्कम आसा म्हण चिंता
आनी पुराना मनाचे तो अंबानी कसले बिझनेस करता आसा तसलेच बिझनेस तो करना आसा आनी जायते ताका प्रॉफिट तो कमन आसा म्हण चिंत्या आतां ताजे विशयान इल्ले अंबानीक इल्ले भिरांत दिसता की ना ओ म्हजे बराबर एकलो येयला ताची इनकम म्हजी इनकम सामा आसा म्हजे बिझनेस ताजे बिझनेस सामा आसा म्हणटना ताका इल्ले भिरांत दिसता वैमू त्याच प्रकार ते जावन आसा एक भावार्थाच्या विशयांत एक भावार्थी म्हणजे जिणी बी त्याच प्रकार जावन आसा आमी केदोळ पर्यंत आपल्या आमच्या जिणे वरवीं ताज्या राज्याक म्हळ्यार त्या सैतानाच्या राज्याक आमी बाधा करिना तेदोळ पर्यंत आमच्या खबरेक तो येना केदोळ पर्यंत ताजे आतां तुमी आयकलां न्ही की 22,000 लोकांक जेजू धरता पाटयेवन कितें सांगतात तुजें नांव काडलां पुरो सौम्या देंवसा सैती आमकां खाल जाता म्हणटना जेजू कितें सांगता वय मळबारतान जगलोणे पडलेले बरी सैतान धरणी कापलेलो हांवें पळयलो म्हूण सांगता पळय एका भावार्थी मनीस जी येता वय जाल्यार एक आत्म्यान भरलो मनीस अशें एक देवाक मानून देवाच्या उपदेशा प्रकार जी येता वय जाल्यार हांव पळय ताजे तान सैतानाक जायते लुकसाण जाता आनी तसल्यांक देंव सर बरें वळखता वो बरें तो जाणा आसा तसल्यांक आतां मोयजे विशयान पळय ताका ल्हान आसतना ताका लागड करूंक पळयल्लें जेजू की ल्हान आसतना लागड करूंक पळयलें कित्याक ताका कळीत आसलें हे व्हड जाल्या उपरांत म्हाका हेणी म्हजे दुस्मान जातात या म्हजे विरोध म्हजे हे साम्राज्य ताणें तुटूंक कारण जातात म्हणून ताका बरें कळीत आसा देखून आसा पळय तो साकटांच्या फाटल्यान तो ना जॉबाक पळय कशें तो ताजे सगळे चरित्र ताका कळीत आसा पळय आनी तसलेचे फाटल्यान तो पळोवन घेवन तांकां नाश करून तो पळयता आनीक उतर आमी आयकुया रेवलेशन चॅप्टर 12:17 जो केल्ले उगडापण अवसर 12 आनी वड 17 तो कोणाच्या फाटल्यान आसा आमी आयकुया हे पळोवन स्त्रियेचे रागान पेटलो महास्वरूप तिच्या हेर भुरग्या बळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळतल्यांचेर हेर भुरग्या बळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळतल्यांचेर आणि जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो झुजोंक तो भायर सरलो पळया जेजूक साक्ष दितल्यांचेर आनी देवाचे उपदेश पाळतल्यांचे विरोध तो आसा भाव भयणीनो देखून आसा आपल्या तुमचे वरवीं आमचे सेवे वरवीं जावन दी तुमचे जिणे वरवीं जावन दी ताका बादाक जाता जाल्यार तो खंडीत जावन तुमच्या पाठीक तो पडटा आनी तुमकां पाटी ओडूंक की या तुमचे विरुद्ध कोणा मुखार दुस्मानकाय हाडूंक की या तुमकां ते सेवेंतल्यान भायर काडूंक की या तुमच्या त्या एक समर्पणांतल्यान तुमकां भायर काडून तो खंडीत जावन तो प्रयत्न करता ही एक केवळ कितें म्हणटात एक वार्निंग जावन आसा एक सत्राय जावन आसा तितलेच तो तसांच्या फाटल्यान तो पडटा आनी कोण ताच्या येदोळस ताच्या अधीन आसात पळया ताका कांय फरक पडना कितें तसलें आसल्यार मात ताका कितें म्हणटात ताजें कामां जाताच थोडे कोण भावार्थान अस्कत आसात या अविश्वास पण दाखयतात म्हणून सांगलें न्ही की तसले लोकां वरवीं पळय ताका कांय बादाक जायना भाव भयणीनो देवाची तो तिरस्कार करतना आनी की जायते भावार्थान अस्कत आसले थोडे फावटी भावार्थान गट असल्यांक ते भावार्थान भायर काडूंक कारण जाता कित्याक म्हळ्यार सैतानाचे मार्फत तो वावरूनय आसा देखून हाचे पयलीं हांवें सांगलें न्ही की उजवाडांत असले लोकांनी काळो करन असले लोक आतां भायर सरून पयस जावन दी म्हूण घेवन तो हांव मागणें करनासा म्हूण घेवन कित्याक म्हळ्यार हे उजवाडांत असल्या लोकांक पळय ते कोण काळोखान जिवन आसात ह्या देवाची सारकी हे ना भावार्थ ना ह्या देवाच्या उतराची सारकी तांणी स्विकार करिनात पळय तेच लोक मागीर ते भावार्थान असल्यांक एक आडकाळ जातात ह्या बादाक करूंक कारण जातात देखून भावार्थान घट आसलें कितले आमी सत्रे आसूंक जाय जे म्हूण घेवन एक सत्रे ते जावन आसा हे पर्यंत आतां दुसरे पटी जाल्ले कितें गे म्हळ्यार हाचे पयलीं एक पटी हांवें अशें उतर दितना हांवें सांगलें माथ्यार हात दवरून मागल्या वेळार ते पडतात न्ही थोडे लोक थोडे एक्टींग करचे आसा पळय ते सारके न्ही ते देवाच्या आत्म्याचें काम न्ही म्हूण सांगलें आदल्या हप्त्यान तें एक उतर सांगलें देखूनच एक भयण येवन घेवन म्हणजे सांगूंक लागले तुमी ते कशें सांगले माथ्यार हात दवरल्या वेळार ते पडनात म्हूण घेवन या एका जाग्यार रावन घेवन आनी एका जाग्यार असल्या लोकांक बरेंपण करूंक जायना म्हूण कशें सांगलें म्हूण घेवन आदल्या हप्त्यान एक भयण एक सावळकाण घेवन आयले आतां देव आसा पळय तो वर्तो देव तो जावन आसा तो कशेंय आजापा करूंक तो सांगता वैमू ताका असाध्य म्हणजे कितेंच ना पेद्रोच्या काळार जर ताजे एक सावळेर पडल्यार पुरो असले ते पिडेस्त बरें जातले आनी पावलोच्या काळार तशेंच ताजे एक तुवल वचोन घेवन एका पिडेस्ताचेर घाल्यार आपले तो सैती बरो जातलो मात्र न्ही तुमी ते खानानगार स्त्रियेचे भावार्था विशयान तुमी आयकलां जाल्यार जेजू सांगता न्ही की वच तुज्या भावार्थांत ती तुजी धूव बरी जातली म्हणटना आतां ती धूव खंयगी आसा जाल्यार ती बरी जाल्ली वैमू देव कितें करूंक सांगता भाव भयणीनो पूण ताचे अर्थ हे न्ही की आतांचे लोकांनी कितें करचें ते आजापाकच मुखार दवरून घेवन केवळ देवाची विस्मितच मुखार दवरून घेवन लोकांक तांचे थंय व्हरतात पळया ते मागीर ताजे विरोध आमी करूंक जाय जे पडटा म्हाका ते समस्या आसचे कित्याक म्हळ्यार हांगा स्वता विरोध कोणी एकलो
उत्तर दिवन आसा स्वता विरोध तो जे आपल्याचे जिणे तो जीवन आसा तांचे विशयी तांकां कांयच तांकां बेजारी जायना आनी कितें दुखी जायना. आनी कोण पळया देवाच्या नांवान आसले पळय फटकिरी आजापा करून घेवन देवाच्या नांवान फटोवन आसत आजापा विजमिता करून घेवन लोकांक फटोवन आसत देवाचे संदेश दिवचे बदलाक तांणी मनशाचो वळख करून घेवन हे साबार वाडोवचें काम तांणी करनासत. तांचे विरोध उलयला कळ्ळें ह्या लोकांक तें बरें लागना. तांचे विरोध आमी कितेंच उलयना जो म्हूण सांगतात या तांचे विशयी उलयला कळ्ळें तांकां बेजार जाता. मागीर सावला काडून घेता तुमी कशें सांगले गे म्हूण घेवन अशें दोन पटी म्हाका ह्या जाग्यार जाल्ले आसा. ती आनी कोण गे म्हळ्यार ह्या सभेंत असली मनशां न्हय ती. आतां पळय थोड्यांक कितें एक सवय आसा हांगासरी मागण्या घेतात मागीर ऑनलायनार यूट्यूब घे आनी कितें घे म्हणून दुसऱ्या पास्टरांक कितें आयकतात आनी तांचे आयकून घेवन वो तांचे थंय जाल्ले तांचे थंय आसले ती एक देणे हांगासरी आसा जे मागीर तांणी खुशी व्हरतात. मागीर हांगा तांकां पळोवंक मेळनातल्या वेळार या आमी तांचे विरोध केल्ल्या वेळार आतां विरोध करचे म्हूण न्हय. आतां निजाकी देव खंयचे रितीन अजाप करूंक शकता पूण अजापच करून राव म्हूण सांगलें आसा की. आतां जेजून ह्या संवसारांत आसतना एकल्या विशयांत सांगलें आसा स्त्रिये तो जल्मल्ल्या पैकी ताचे इतलो वर्तो प्रावधी ह्या संवसारांत येदो जल्मूंक ना म्हूण सांगलें. कोण तो जुवांव वैमू त्या जुवांव विशयान तुमी आयकलां जाल्यार ताणें एक म्हणे आसारे केल्ले आसा की ताचे विशय लोक सांगता एकच एक आसारे ताणें केल्लें ना म्हूण पूण ताचें शिकवण आयकोवचे खातीर जुदे वतान आनी खंय जेरुसलेमांत थावन बैल येताना लोक हारी हारीन ताका येवन आयकूंक येतलो. कांय पब्लिसिटी ना कांय मायक नात कांय हे सावंड बॉक्स ना कांय ना कांय एडवर्टायजमेंट ना लोक ताका सोदूंक घेवन येतलो. आनी ताचे जिणी पळोवन थोड्या लोकांक सांगले बी आसा होच क्रिस्त गाय म्हणून थोड्यांनी दुबाव केल्ले सैती आसा. येदलो इतलो व्हडलो प्रावधी जावन की ताणें एकच एक आसर्य केल्लें ना भाव भयणीनो. पूण आज पळय ह्या जायते लोकांना खाली आसर्या विजमिता आजापा आनी कुडीक संबंदले हेच करनासतना लोकांक आज स्वताच्या त्या संदेशांत कितले पयस करना आसात पळया. तांचे विशयान कितें म्हणे सांगला कळ्ळें थोड्यांक बेजार जाता कशें तुमी सांगले सहज प्रकट करतल्या विशयान कितें म्हणे अपमान केले निंदा केले तांचे विशयान कितें दुरसों कितें केले ताचे खेळकोळ जाले कोणाक कांय फरक पडना. हे देवाचे उतराचे खेळकोळ जाले त्या बी कोणाक फरक पडना. पूण देवाच्या नांवान कोण एकलो अभिषेक म्हूण सांगून घेवन कितें म्हणटात अजापा विशयांत विजमिता विशयांत तांकां हांवें ते पळयल्ले आसा ते थोडे पास्टरांनी पळयल्ले आसा. तांणी काले करतात व्हडले एक प्रोजेक्टर घालून घेवन आनी तांची साबा जायते कडेन आसतात बेंगलोर आसा मुंबय आसा आनी भायल्या गांवांत आसात. तांणी पुरो ऑनलायन येतात आनी ह्यो हांगा सांगता कोण म्हणे पिडेस आसा जाल्यार मुखार येया म्हळ्यार तुमच्या कॅमेराच्या मुखार येया हांव हांगा मागता म्हूण घेवन ताणें हात धरून मागतात आनी कितले लोकांक ते बरेपण जाता घेवन म्हाका कळीत ना. पूण तांणी तसले अजापा करतल्यांक तांणी कितें म्हणटात व्हडले अभिषेक तसले अजापा करतले व्हडले देवाचे सेवक म्हूण सांगता आनी तांचे विरोध आमी कांय उलोवंक ना कारण म्हणजे सांगला कळ्ळें मागीर रागार जातात. निजा की तसल्यांक देवान धाडले की ती तसली सेवकाचे देवान धाडलेली आसा की. एका जाग्यार तुमी आयकलां न्ही की पयले दमदो जावन आसात मागीर प्रावधी जावन आसात मागीर शिकवणदार जावन आसा आनी चवथे जावन आसा आसर्य करतले म्हण घेवन देवान आसर्य करतल्यांक चवथ्या जाग्यार दवरला. पयल्या जाग्यार दमदूतांक दवरला कांय नातल्यार शिकवणदारांक तिसऱ्या जाग्यार म्हण दवरला. शिकवणदारांक तांचे प्रास मुखार ताणें दवरला कित्याक शिकवण गरजेचें भाव भयणीनो. असले खुणा करतले अजापा करतले मुखल्या दिसांनी येवचे आसात म्हूण सांगता आमी आयकुया माथेव वांजेल अवसर 26 आनी वड 26 मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 24 कितें सांगता आमी आयकुया. माथेव वांजेल अवसर 26 आनी वड 26 कितें सांगता. कित्याक टक्की मनीस येवन आपूण क्रिस्त वा प्रवादी म्हणून सांगतले आनी आपणाक तांकता जाल्यार देवान विंचून काडलेल्यांक सैत फटयतीत तसली वर्ती खुणा आनी असर्यां ते करतले. पळय वर्ती खुणा आनी असर्य करतले हांगा सांगला वर्ती खुणा. येदोळच लोक पळय लालांशे आजापा लालांशे विजमिता पळोवनच लोक कितले पिशे जालात आनी मुखार पळय व्हडली खुणा आसरे जाताना लोक कशे सदाच्या वाटेंत कितले विंगड जाताले नागी पळय. आतां सुरू जावन जाला देवसाचें काम येदोळच सुरू जावनय जाला. आमी आनीक उतर आमी आयकुया जोवंक केलें उगडापण अवसर 13 आनी वड 13 आनी 14 रेवलेशन चॅप्टर 13 वर्स 13 to 14 पर्यंत आमी आयकुया. हे दुसरे मनजातीन वड वड खुणा करून दाखयल्यो सगळ्या मनशां हुजीर मळबारतावन उजो लेगून भुमीचेर पडसो केलो. पयले मनजातीच्या अधिकारान तिका करूंक सोडलेल्या खुणा वरवीं भुमीच्या निवास्यांक तिणें आड वाटेक व्हेले. तालवारीच्या मारान घायिल्ली तरी जिवंत उरली ते मनजातीची एक मूर्ती करूंक भुमीच्या निवास्यांक तिणें नाडले. पळय ताणें कच्चे अजापा जाल्यार पळया मळबारताना उजो वाडयलो म्हळ्यार असले एक अजाप पयले बी जाला वैमू एलेन असले एक अजापा ताणें केल्ले आसा. तो केन्ना आसा पळय देवसार तो तुमच्या मुखार दूद आनी
एक धवे या काळे दवरिना एक धवे आनी काळे एक कडेन दूद आसा म्हण चिंता आनी एक कडेन हे आसा च्या आसा म्हण चिंता काळी च्या आसा म्हण चिंता हांगा वस्त रीती दितात न्ही काळी च्या दवरला म्हण चिंता आनी तुमकां एक विचारता तुमकां दूद विंसा म्हणटना तुमकां विंसूंक कशें जाय ती ना ल्हान भुरग्यांक सेती कळटा वय म्हूण दूद खंयचें या च्या खंयचें म्हूण कळी जाता तेच एक कडेन दूद दवरता आनी एक कडेन फिनायल दवरिता आनी तुमकां सांगता तो विंसवण करा म्हूण सांगल्यार देवसाची कुतंत्र म्हळ्यार तेच भाव भयणीन केदिंग आसा आपल्या धवे आनी काळे केदिंग मुखार दवरिना एक धवे दवरता आनी एक धवे बरे दिसचे एक आनी कितें काळे गी या कितें गी काळो कितें तो दवरता एक सत दवरता आनी एक सता बरे दिसचे फोट तो दवरता लोकांक तितून विसरूंक काडून बारीक कशें जाता देखूनच आत्म्या पारकोनचे देण्या खातीर तुमी सडन मागोवंक जायची खंयचे शिकोण पवित्रात्म्यान भरलेले खंयचे शिकोण केवल मनशाक महिमा जावचे खातीर या सभा वाडोवचे खातीर या लोकांक आपणाचे वचचे खातीर या व्यापार धंदो खंयसर जाता आसा हे पूरा आमी समजून घेवंक जायची भाव भयणीनो असले प्रा आजापा विस्मिता करतले आतां हांव आतां हे सांगिना की तांचे वरी ते आजापा करूंक जायना म्हूण घेवन पूण हांवें सांगचे एकच जावन आसा तेणी सांगतात न्ही की तूं ओला दवरून घेवन विस्मिता करूंक जाता म्हूण सांगतात आनी पवित्र पुस्तकांत पावलान केला म्हूण सांगतात न्ही की आतां पावलो बरें जिणी तांची आसा गी साव पावलो बरें तेणें जियेलें आसा गी या जेजो बरें ताणें जियेलें आसा गी तांची जिणी तशी आसा गी बरे बरे कोट सूट घालून घेवन भांगर गिंगर घालून घेवन तांचे गाडी म्हणी पळयल्यार कितले करोडांचे गाडी ते जावन आसात करोडांचे गाडी घेवन भोंवतात व्हड व्हडले बंगल्यान ताणें जियेतात आनी व्हडले प्रोजेक्टार घालून घेवन इल्लेशें कितें आजापा करता आनी थोड्यांक बरेंपण जाता आसूं की पुरो कित्याक जाता म्हण तुमी समजूंक घे कित्याक जाता म्हण हाचे पयलीं सांगलां न्ही की आजापा करूंक देवसा सयती सांगता म्हूण घेवन अशें थोडें इल्लें बरेंपण जाल्या उपरांत तांचे विरोध कितें म्हणून सांगल्यार आसा आपलें मागीर थोड्यांक तें दुखता पूण देवाचे उतरा विरोध कोण एकलो शिकोवन दिते आसा तांच्या विशयान कोणाकच कांय फरक पडना आनी सत्य सांगता ह्या जागेर कोण देवाचे तर आयकून आसा आपलें रेग्युलर शुक्रार शेनवाराचे येवन आयकून आसा आपलें ताणें आज पर्यंत येवन घेवन असले प्र सवालां केल्ले ना कित्याक म्हण तांकां सत कळीत जाला कित्याक म्हळ्यार देवाचे तरी आमकां कितें ताकीद दिता जेरेमियाचो बूक हांव तरी 1 आनी 17 ते 18 पर्यंत आमी आयकुया जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 17 to 18 कितें सांगता आमी आयकुया पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांप नाका ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपसो करतलो 18 तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध जुदाच्या राया विरोध फुडाऱ्या विरोध ताच्या याजका आनी लोका विरोध ताच्या याजका विरोधी ताच्या लोका विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शहर एक लोंगडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतलो पळय कोण सकड देवाचे सता विरोध आनी कितें म्हणी करना जाल्यार तो कोणूय आसूं दी याजक आसूं दी या फुडारी आसूं दी राय आसूं दी तांचे विरोधच आमी करूंक कसोच आसा म्हण देवाचे तर सांगता आनी कित्याक देवान जेरेमियाक फरमायलें म्हणून तातूंतच आमी आयकुया अवसर 5 आनी 30 आनी 1 जेरेमिया चॅप्टर 5 वर्स 31 आमी आयकुया कित्याक देव ताका तशें फरमायता म्हणजे ते याजक जावन दी ते फुडारी जावन दी ते राय जावन दी या ते प्रवादी जावन दी ते कितें करनासले आमी आयकुया प्रवादी फटकिरो प्रवाद करतात याजक आपले खुशे प्रमाणे अधिकार चलयता म्हज्या लोकांक हे बरें लागता पूण अंत येतलो तेन्ना तुमी कितें करतल्यात अनेक उतर आयकुया जेरेमिया 6 वर्स 13 आमी आयकुया तातूंत नेक्स्ट 13 and 14 आमी आयकुया ताणें कसले शिकोवन दिवन आसले कित्याक ल्हाना आनी व्हडा सगळी फायद्याक आशेतात प्रवादी आनी याजक सगळे कपट आसरतात सगळे कपटपणे चलते आसात शांती ना तरी लोक कष्ट नासत शांती म्हणून ते वयले वयर म्हजे परजेसो घाई बरो करूंक सोदतात त्या देखूनच जेरेमियाक देवान विसरलो जावन आसा आनी आमकां जाल्यार ते सततचे संदेश दिवचे खातीर सत प्रगट करचे खातीर कालचे पात्रांत सांगला न्ही आनी की गरजून उलोवचे खातीर देवान आमकां विसरलेले जावन आसा देखून एकच सतांत एकच भावार्थांत एकच आत्म्यान आमी जिवंक कशें वरया बापा पुता पवित्र म्हणजे एकोटान जिवंक आमी मुखार सरया बापाचे पुताचे आनी पवित्राचे नवी आमीन.